हे करताले की वंदे जे मातरम काय वंदे भारत? वंदे मातरम. वंदे मातरम. खूप जाण तुम्ही विसरून ना, वंदे मातरम म्हणाला. तेंच्यांनी वंदे भारत तोंडान चड येता. हय, वंदे मातरमाचेर तांणी डिस्कशन हाडलां कित्याक बंगालाचें ह्या वर्सा इलेक्शन आहा. मेयान 2026आन वेस्ट बेंगल बंगालाक इलेक्शन आसा. सो बंगालाक इलेक्शन आहा म्हणटकच बंगालाचो इशू हाडचो पडटा. तो तांणी पार्लमेंटान, लोकसभेक, राज्यसभेक हाडलो. आतां तांणी हांगा हाडला. गेल्या वर्सा बिहाराचें इलेक्शन आहलें. बिहाराचें इलेक्शन आहलें, तांणी बिहार दिवस म्हणून सेलिब्रेट केलो. It's part of their national agenda की हाडप म्हणून तें. पूण वंदे मातरमाचें एक national song, it is not a national anthem. आनी एक इतिहास असो आहा की बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय आनी हे 1870आन बरयलेलें. ताजें 1882 आनंद मठ म्हणटा तें आयलें आनी टागोरान तें 1896आक पयलें काँग्रेसीच्या सेशनाक म्हणलें. आनी मागीर अशें सुप्रीम कोर्टाचे कितलेच जजमेंट जाल्ले आहा की पयले दोन स्टांजास हे म्हणपाचें म्हूण, कित्याक ना जाल्यार ताका रिलिजियस रोल येता. सो डिस्कशन जावन दी, we will speak, but I feel this is about diverting main issues. Main issues जे गोंयांत आहा ते डायवर्ट करपा खातीर हे वंदे मातरमाचेर डिबेट हाडल्या. देड वर उरतली म्हणून तांणी आमकां बिझनस एडवायजरी कमिटीक सांगल्या. म्हाका दिसना देड वर उरतली म्हणून. सगळे उलोवंक सोदतले, सगळे इम्प्रेशन करूंक सोदतले की आमी तुमचे परस कशेच देशभक्त चड ते. आमी आमचे भशेन उलयतले आनी ह्या वंदे मातरम म्हणटा ती जें पद जे आमचें फ्रिडम स्ट्रगल इन्स्पायर करता, ताजें रेलेवन्स गोंयाक कितें ते रिलेशनान हांव उलयतलो. सर, ओपिनियन पोल डे सरकारान सांगलेले की सरकार पातळीचेर सेलिब्रेट करतलो म्हणून, पूण आतां ओपिनियन पोल डे ह्या विकास येता, सो ओपिनियन पोल डे तांकां सेलिब्रेट मनांतल्यान करपाचो ना. सरकार पातळीचेर जो सेलिब्रेट करताले तो तांणी बंद केला. हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना सरकारानूच ऑफिशियल लँग्वेज एक्टाच्या अंडर, ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटाच्या अंडर सेलिब्रेट केला आनी ओपिनियन पोल स्क्वेअर म्हणटा तो फातोर्डा मतदारसंघान इस्टॅब्लीश केलो. मनोहर पर्रीकर ते मुख्यमंत्री म्हणून आशिल्लो आनी ते गव्हर्मेंट फंक्शन आशिल्लें. ते गव्हर्मेंट फंक्शन आशिल्लें ते बंद केलां. हे मर्जरिस्ट, हे जे कोण आसात पळय ते गोंय चलयतात, हे खरें तांकां गोंयांत रावपाचें नाशिल्लेंच. हे हे खंयचे ते तुमी चॅक करा. आनी हांकां गोंयांत म्हाका दिसना की हे गोंय एक सेपरेट प्रदेश उरले तातूंत म्हणलें ते खूश आहा. पूण आतां तांकां बऱ्याक पडला, तांची स्वार्थ फुटल्या, तांचे अच्छे दिन आयिल्ले आहा. शॉर्ट म्हणपाचें म्हणल्यार वंदे मातरम हे फक्त मेजर इश्यू आसा ते डायवर्ट करपा खातीर. एक, वंदे मातरम डायवर्ट करपा खातीर, टायम पास करपा खातीर हाडला. दुसरें, बंगालाचें इलेक्शन हें पॉलिटिकल तातूंत आसा. पूण वंदे मातरमाच्या इश्यूचेर हांव उलयतलो आनी ते गोंयांत कशें रेलवंट जाता आनी एक एक इश्यू जे तुमी मिडिया म्हणून जे सायट करतात, हे इश्यूजांक तें कशें वंदे मातरम लागता आनी आमचें नॅशनलिजम कशें आमी फुडें व्हरूंक शकता तें हांव सांगता. काल गेले 10 वर्सां की आमी तुमकां पेट्रोटिझम शिकयलो अशें दाजी साळकर आमदार तांणी म्हणलां आतां. दाजी साळकार 1882 आमचे आनंद म्हणजे नॉव्हल आहा तो कांय ताणें वाचूंक ना. ताका तें उलोवंक लायना आनी तो बावडो तें उलयता. आज बरें उत्सुकतायेन पळोवंक जाय. मायकल लोबो, डिलायला लोबो, बाब रुडॉल्फ आनी कोण? राजेश. राजेश बाबूश ते तरी हे हांकां तें आं. बाबूश. बाबूश उलोवंक शकना आनी मंत्री तो मंत्री उलोवंक शकना. म्हणपा येतलें. हय, तांकां it's a challenge for them. तांकां खरेंच तें चटोपाध्याय, चटर्जी कितें तें हें तें तांकां तें कळचें ना. तांकां पयलीं क्लास घेवंक जाय रे तांणी. पूण आमी उलयता तेन्ना तूं पळयात, मागीर म्हाका प्रश्न विचार, सारको स्पेसिफीक एक एक कशें लागता तें हांव तांकां.